गोंयचो पूत आनी गोंयचो आस्कारी भाग्योन जुजे वाजाचे परबे दिसा सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक हांव उनउनीत खुशालकायेची परबी आंवडेतां. भोव करून सगळ्या म्हज्या परदेसान आसलेल्या भावा भयणांक ही परबी हांव पाठयतां. तुमचो हुस्को, तुमची उमेद आनी तुमची विनंती मतीन दवरून ही आयची दबाजीक मिसाची भेट तुमचे पासत भेटोवपाक आमकां खूब खुशालकाय भोगता. वी हायली एप्रिशिएट your love and concern and your affection towards your motherland. And as we fight it out to save our identity against the evil forces, yes, we do really miss you over here, but we bank upon your prayerful support. बागेवन जुजे वाजा आमचे पासत माग, बागेवन जुजे वाजा गोंयचो सांबाळ कर. चिखलेचे बागेवन फ्रांसीस शावेराचे फिरगोजेन तावन तुमकां कॅलिफोर्नियन गोवन्स खेरीत भाशेन तुमची तोखणाय करता. तुमचो आमचो सुमेळ जो जाला तातूंतल्यान आमचो गोंयचो पूत बागेवन जुजे वाजाची भोक्ती सगळ्याक वाडत वचूं, ताचें जिवीत सगळ्यांक परगट जावं आनी हे भाशेन आमी गोंयकार पवित्रतायेन तशेंच हेर सगळ्या वाटांनी हुशार म्हूण सगळ्यांक कळून येवं. तुमचेर कॅलिफोर्नियन गोवन्सांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद बागेवन जुजे वाजाचे मजतीन पडूं म्हूण आंवडेतां. Solves por mundial, anon ambitur soruya. Biso alzo ace purbezo, no vegi brocon gauya. Soram ce dare dai goru, soto sanula soruya. Kushin bolun amchi gaza, deva purvik moima, mirutorin divya. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो Padre. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे दोबाजीक परबेक. ही दोबाजीक परबेक आयज आमी वांटो घेता आसतना आमचे फिरगोजे पासत मागुया, बागेवन जुजे वाजाचे मजतीन आमच्या गोंयचे दियोसिजी पासत मागुया, आमच्या सगळ्या गोंयकारां पासत मागुया जे गोंयांत आसात, गोंया भायर आसात, वेगवेगळ्या देशांनी जे रावतात, वावर करतात, त्या सगळ्या गोंयकारां पासत आमी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावून आमची जण एकल्याची खासगी मागणी हे परबेचे मिसांत आमी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेही सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयज आख्खी पवित्र सभा खुशालकायेच्या उमाल्यांनी भरून त्रिएक देवाक वांकडटा, कित्याक आयज आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याची बागेवन जुजे वाजाची दबाजीक परब आमी समोर उमतां. आमचे शिंराव हे गौलीक वर्साचो हो विशय मनान दवरून आयचे खेरीत भावार्थाचे समारंभणेक
विंचून काडला तो विशय म्हणल्यार तुका जेजू खोलायन अणभवून बागवून तुजे वाजाचे देखीन उर्बेवून गोवाय जावंक आमचेशी राव. बागवून तुजे वाजान ल्हानूच आसतना जेजूक बारीक वळखलो. खोलायेन ताका अणभवलो उपरांत आपल्या बागवून जिवितांतल्यान हो मेळ्ळलो अणभव जियेलो. दुसऱ्यांकूय तो वांटलो. जायते आत्मे देवाक जोडून दिले आनी अशें जेजूचो उर्बेवून गोवाय जालो. ताचेच देखीन आनी मजतीन आमचें क्रिस्ती जिवीत तसल्याच जेजूच्या खोल अणभवांचेर तारलेलें जावं. वयलो भायलो दबाजो आनी गणगण आमचे सरशिल्लीं आमी पयस रावून काळजाचे खोरे भोगतीन आनी आत्म्याचे खुशालकायेन जिवंक गरज आसा. हेच जेजू अणभवाचें क्रिस्ती जिवीत आमचे दिसपटे चालींत, वागणुकेंत, उतरांनी आनी कोरण्यांनी परजोलीत दिसूंक हे मिसा भेंडींत आमकां कृपा मागुया. तशेंच कोवीड पिडेक हे पिडेक लागून आजुनूय संवसार कश्टवता आनी जायतीं जाणां आयज पर्यंत हे संवसाराक अंतरल्यांत. कश्टवलेल्यांक बरी भलायकी, आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी मरून गेल्ल्यांक सासणाची सवस्काय हे मिसांत मागुया. तशेंच आजून कश्टवतल्या आख्या संवसाराक कोवीड-19 हे पिडेंतलो देवान वांटोवचो आनी हे पिडेंत आयज पर्यंत मरून गेल्ल्यांक सर्गी सूख फावो कर म्हूण कोतकोत्यान मागुया. आयज आमचे फिरगोजेंत बोंपाट सायबिणीचे तिसरे नोवेनांत आमी आसा. तर सायबीण मायेक फुडें घालून आमच्या आवयपणाच्या बेसार आसलेल्यांचेर बेसांव मागुया. तांच्या तियागी मोगाच्या जिविता वरवीं आमचे गोराबे फुलवंत फोडवंत कोर म्हूण हे मिसा भेटेंत मागुया. आनीक एक पावटी इल्लोसो वेळ उगीच रावून आमची जणेंतल्याची मागणी देवा मुखार दवरता आसतना आमच्या गोंयच्या राज्या पासत मागुया. भाग्योन जुजेवाज नीज गोंयकार आनी नीज गोंयकाराचें अस्तित्व ताणें आख्या संवसाराक दाखयलें. तेच भाशेन आमचें राज देवाचे कृपेन भर म्हूण आमी जुजेवाजा लागीं जुजेवाजाचे मजतीन मागुया आनी सगल्या आमच्या गोंयकारांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. जायते पावटी आमी हो क्रिस्ताचो अणभव घेवंक फाटीं रावल्या. हो अणभव जो आमी घेतलेलो आसा तो दुसऱ्यांक दिवंक फाटीं रावल्या, निभां दिल्यान. असलें आमचें चुकीचें देवा लागीं आमी बोगसणें मागुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भरिलो हो सगळ्यांक सारून सांगता. मनात चिंतूनपणान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोगूड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मेरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भरिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakut ko, sumia kakut ko, kakut ko. Krista kakut ko, Krista kakut ko, kakut ko. Sumia kakut kor, sumia kakut kor, kakut kor. Deva gustoki ani shabditacha isya sonsari sorvespora deva surgicha raya surpodvela deva deva ami
आस्था तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणटा. महिमा देवाक उस्तुकी आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोम्या देवा देवाची शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कोण तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवाक उस्तुकी आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. महिमा देवाक उस्तुकी आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी. प्रार्थुया. देवा तुझ्या याज्ञिका बागिवून तुझे वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या सीमा पर्यंत परजोळ आयली. तुज्या चाकरान देवाचे उतर परगटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे परजेचेर दिश्ट घाल. तुजे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाचे विस्वाशी साक्षीदार आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. जेराम्यास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेराम्यास हिल्केचो पूत याज्ञिकी घराण्यांतलो अंतोच शारांत बेंजामीच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका अळकल्लो. तूं जल्मोवचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव ओळखूंक नकलो. हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो. हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवू नाका कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडूंक उडोवंक इबाडूंक आनी भस्म करूंक नव्यान बांदूंक आनी वोपूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता.
देवाचें उतर हें देवाचे उडकार आमचो जबाब जातलो, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. पोतून म्हणुया, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. तुका शेरोना येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फटूंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडूय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. सर्वेस्परा म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्ट्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. दोनया, तूं एकलोच म्हजो बरवंसो. म्हजें तरणे पिरायेंत हांव तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांत हांव तुजेरूच पातयोन आयलां. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवून गाजयतलें. देवा, म्हजें तारण तरणे पिरायेंत हांव तूं म्हाका शिकयता. अजून पर्यंत तुज्या उचोर्याचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण पुरगोडटलें. भगवंत पावलून कुरितकारांक बरयलेले पयले चिठी वेलें वाचप. भावा भयणानो, शुभ वर्तमान पुरगोडचें काम म्हटल्यार म्हाका वळवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पुरगोड करिना जाल्यार म्हजें खोटा. म्हजे कुशीन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मोजरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कशे विणे हो कारबार म्हज्या हातीन केला जाल्यार म्हजी मोजरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव तें फुकट पुरगोडटां, तातूंतच म्हजी मोजरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतां बरोबर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोड जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार सबाबाक उबी रावया. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाळ संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणटा स्वामी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोम्यान आनीक व्यास्तर जाणांक नेमले.
आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोंगरान आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मुळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लाणग्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षे वो बुती वो वाणू व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरान तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरान रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात. तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोवू नाकात आनी खंयच्याय नोंगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान्ये प्रिच्या भाव भयणीनो, बागयोन जुजे वाज आमचे गोंयचे दियोसिसीचो पात्रोण आस्कारी आनी ताची आयज आमी दोबाजीक परब मनयता. आनी दोबाजीक परबे दिसा खेरीत भाशेन ताचो अणभव, जुजे वाजाचो अणभव देवाचो जो ताणें आमचे सवें वांटलो, एक मिस्योनार जावन, एक परगोटणार जावन, एक गोवाय जावन, तसलोच आमी आमचो क्रिस्ती अणभव दुसऱ्या सवें वांटूंक आयज आमी हो ल्हानसो नियाळ करुया. पास्कल नांवाचो एक मनीस जुजे वाजाच्या काळार कॅन्डी शारान म्हणजे सिलोन हांगासर जेन्ना जुजे वाज गेल्लो, थंयसर हो पास्कल वेदीची सेवा करतालो. जेन्ना जेन्ना जुजे वाज मिसाची भेट भेटयतालो तेन्ना, आनी तो आपल्या लेसाची खबर सांगता. तो म्हणटा, आपूण मिसाक जेन्ना वेतालो, वेदीची सेवा करतालो, चुकय नासतना लेस व्हरतालो. आमी जायतीं जाणां लेस घेवन भोंवता आनी ह्या दिसांनी आमी सगळीं मास्क घालून भोंवता. बडे हीच काणी आमी आनी कोणाकूय सांगत जाल्यार आमच्या जिविताची आमी म्हणटले आमी ह्या 2 वर्सांक मास्कूच घालून भोंवताले. जाल्यार पास्कल हो लेस कित्याक घेवन भोंवतालो? तो म्हणटा, मिसाची भेट चलता तेन्ना म्हज्या दोळ्यान दुकां येतालीं आनी ह्या पासत हीं दुकां पुसचे पासत हो लेस म्हजे लागीं चुको नासतना दर एके मिसाचे भेटेन जुजे वाज जेन्ना मीस भेटयतालो तेन्ना आसतालो. आतां दुकां कित्याक? आपली गोवाय दिवन हो पास्कल म्हणटा, जेन्ना जुजे वाज आल्ताराचेर मिसाची भेट भेटयतालो तेन्ना तो आंज बडव्या सारको जातालो. ताचे पांय जमनीचेर आसो नासले. म्हजे पांय आतां जमनीचेर आसात सद्याक. जुजे वाजाचे पांय जमनीचेर आसो नासले, ते मातशे वयर आसताले. एके भाशेन एक्स्टसी, तो वयर उबोन गेल्ल्या भाशेन. बोडवो कसो ही मिसाची भेट भेटयतालो. आनी तोच गोवायकी दिवन पास्कल म्हणटा, केन्ना केन्ना ताच्या काजुलाक धरून ओडचो पडटालो सकल, ताचे पांय जमनीर तेकोवचे पासत. आनी ह्याच पासत घडये हें एक कारण श्रीलंकेन जुजे वाजाक बोडवो यादनीक म्हणटाले, एंजल प्रिस्ट. खेरीत भाशेन मिसाची भेट जी एका यादनिकाची खाशेलेपण, ही मिसाची भेट भेटयता आसतना तो ह्या बोडव्या सारको जातालो. आनी हें सगळें पळोवन ही मिसाची भेट इतली भुक्तीन आनी इतल्या मोगान भेटयल्ली ती पळोवन पास्कलाच्या दोळ्यान दुकां व्हांवतालीं मिसाची भेट चलता आसतना. देखून तो लेस. तरी लेसाची खबर न्हू, ही जुजे वाजाची खबर, मिसाचे भेटेची खबर, जुजे वाजाच्या अणभवाची खबर. हो अणभव जो आल्ताराचेर खऱ्या जिव्या जेजूचो भाग्योन जुजे वाज घेतालो. भाव भयणीनो,
आमकांय जण एकल्याक हो देवीक अणभव आसा वेगवेगळे तरेन आसतलो. सगल्यांक कडेन एक सारको आसचो ना, वो सगल्यांक जुजे वाजा सारको आसचो ना. आमचो जण एकल्याचो अणभव जावं साक्रामेंत भेटयता आसतना, जावं आमचें जिवीत आमी भायर जियेता आसतना एकामेका सोबे, जावं आमचो वावर करता आसतना, जावं शिकप करता आसतना, सगल्यांक आमकां जेजूचो अणभव आसा, देवीक अणभव आसा. आनी हो अणभव आमी दुसऱ्यांक वांटून भाव भयणीनो आमकां विचून काडल्या. विचून काडटा तेन्ना आमच्यान जायत्यो वस्तू करूंक जाता. एक, आमच्यान मानून घेवपाक जाता आनी मुखार सरूं येता. दुसरें, आमच्यान निबां दिवंक येता. आमकां करपाची खुशी आसा पूण करूंक पावना ह्या कारणाक लागून, ह्या निबाक लागून, ह्या एक्सक्युजाक लागून. वो तिसरें, आमच्यान म्हणूंक जाता ना हांव ना तातूंत, म्हज्यान तें जायना, हांव करचो ना. जेरेमियास प्रवाद्याक भाव भयणीनो ल्हानूच आसतना विचून काडलेलो देवान, आपयलेलो. आनी ही वेचणूक देवाची चुकीची न्हय, ती सदांच सारकी. ल्हानूच आसतना जेन्ना विचून काडलेलो, आमकां पवित्र पुस्तक सांगता आयच्या पयल्या वाचपान देवाचीच उतरां, कुसव्यान आकारचे आदी हांवें तुका वळखला आनी संस्कारला जल्मुचे आदी, आनी तुका पाठयला एक प्रवादी कसो म्हजो संदेश घेवन. जेरेमियासान नीब दिलोलें, एक्सक्यूज. ओय म्हाका खुशी आसा पूण सायबा हांव एक भुरगो, म्हज्यान उलोवंक पासून जायना सारकें. एक्सक्यूज दिल्लो, नीब. आमी जायतीं जाणां असलीं निबां जायते पावटी दिता. आमकां खुशी आसा, थोडे पावटी आमकां भितरल्यान खुशी ना पूण पादविकाराक सांगपाक भिरांत दिसता, ना म्हणपाक बरें दिसना. म्हणटच नीब लावपाचें, एक्सक्यूज लावपाचो. तुमी जरी तर लायिल्लो आसा जाल्यार उगडास करात केन्नाय तरी. जावं समुदायाच्या वावराक, पवित्र सभेच्या वावराक, वो समाजीक वावराक, वो पर्यावरणाच्या वावराक नीब लायलां काय? जेरेमियासान लायिल्लें. पूण जेरेमियासान जेन्ना नीब लायलें तेन्ना देवान ताका सोडूंक ना बरें म्हणून. देवान ताका ही उतरां सांगली, हांवें तुका विचून काडला, तुज्या आवयच्या कुसव्यान हांवें तुका संस्कारला आनी तुका पाठयला गोवाय कसो. ह्या पासत म्हजे लागीं उलोवंक जायना हें आनी म्हणप ना, कित्याक तूं उलयतलो ती उतरां तुजी न्हय, ही उतरांय तुका हांव दितलो. म्हणटच हो अणभव जो तूं घेताय, तो अणभव तूं तुज्या उतरांतल्यान दितलोय जाल्यार एक वस्त तुवें करपाक जाय, भिये नाका, कांपू नाका. कित्याक तुका हांव संदेश दिवपाक जांचे सोबें धाडटा ते घडये क्रूर आसत, ते घडये वायट आसत, ते घडये तुज्या आंगारी, ते घडये तुका मारूंक सोदीत. तूं भिये नाका, कित्याक तुज्या तोंडांतल्यान हांव म्हजीं उतरां उलयतलो. आनी खरेपणी भाव भयणीनो जेन्ना हें आपोवणें जेरेमियास प्रवाद्यान मानून घेतलें आनी मुखार सरलो तेन्ना हें सगलें घडलें. म्हणल्यार ताच्या आंगार आयलें, ताचो जीव काडूंक सोदताले, ताची खेबाडां करताले, जायते पावटी ताका उलोवंक पासून दिनासले. पूण हे सगल्यांचेर जैत व्हरून जीं उतरां देवान आपल्या तोंडान घातली ती जेरेमियास प्रवादी उलयलो. कोणाच्यान ताचो जीव पासून काडूंक जावंक ना. जाणटो जावन मेलो जेरेमियास प्रवादी, भुरगो आसतना मरूंक ना, जाणटो जावन. पूण हे आख्खें प्रवादीकपण जियेता आसतना कोश्ट जायते सोंसले, त्रास जायते सोंसले, नांव जायते पावटी ताचें पिड्ड्यार केलें, ताका मारपाक जायते प्लॅन काडले, हें सगलें जालें. म्हणटच जो कोण देवाचें आपोवणें मानून घेता ताणें हें जाणा जावपाकूच जाय, हें सगलें आसतलें. जेन्ना देवाचें आपोवणें मानून घेता तेन्ना सगलें सारकें आसतलें अशें जावपाकूच शकना. जुजे वाजाच्या जिवितांत पासून असलेंच आसलें, सोंपेपणां कांयच नासलीं. बेस्त्या पांयांनी भोंवतालो. पयलीं मंगळुरान जेन्ना पादविगार कसो आसलो थंयसर ताका आडकोडी, थंयसर ताचें काम बंद करूंक जे व्हडले व्हडले मनीस आसले जांकां ताचें प्रवचन टोपतालें आनी लागतालें तांणी प्रयत्न केलो बंद करपाक. मनशांक पासून धाडले ताका मारपाक, पूण ताचो जीव काडपाक जावंक ना. जेन्ना श्रीलंकेन गेलो तेन्ना भितर सरपाक पयलीं सुवातेर व्हडलो प्रश्न आसलेलो, कित्याक थंयसर काल्विनिस्ट सरकार आसलो जो प्रोटेस्टंट, कातोलीक न्हय. आनी याज्ञिकांक थंयसर जागोच नासलो, भायर घातलेले सगळे याज्ञिकांक. कातोलीक जे आसलेले ते कश्टवताले. असल्या अडचणीन
जुजेवाज भितर सरलो रूप घेवन, वेगवेगळीं रुपां, जशें आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलो कोरिंतकारांक चीट बरोवन सांगता, हांव सोगट्यांक सोगोट जालो, हांव सोगट्यांचो चाकर जालो. कित्या पासत? जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत. हो जेजू क्रिस्ताचो मोग जो हांवें अणभवला तो दुसऱ्यांक दिवचे पासत हांव गुलाम जालो, हांव ओसोक्त जालो. जे कोण सांडलेले आसात तांचे बराबर सांडलेलो जालो. एकाच उतरान तो म्हणटा, सोगट्यांक हांव सोगोट जालो. जुजेवाज सोगट्यांक सोगोट जालो. वेगवेगळीं रुपां घेवन तांचे बराबर वा तांचे मदें जेन्ना भोंवतालो, एक्टींग करपाक न्हय, ड्रामा करपाक न्हय, वा आपले गूण दाखोवपाक न्हय, पूण ह्या गुणा वरवीं संस्कार सगल्या घरांनी पावोवंक आनी ताणें पावयलो. हे संस्कार सगळे जे कोण शिपडून पडलेले जेजूचे पाटलावदार कातोलीक धर्माचे, तांकां सगल्यांक एकठांयले, तांकां हे संस्कार पावते केले. भाव भयणीनो, हें करपाक कोणें पाठयला? आपणाचे वस्तूंगी वचूंक ना. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू विचून काडटा 72 जाणां. त्याहून पयलीं जेजून आपल्या 12 आपोस्तलांक पाठयल्ले हेच भाशेन वचोन शुभ वर्तमान परगटूंक, जे कोण बरे नात तांकां बरी करूंक, देंवचार काडूंक, हें सगळें करपाक 12 जाणांक धाडलेले. तशेंच आतां तो 72 जाणांक धाडटा. आनी ह्या 72 जाणांक धाडटा आसतना हीं उतरां काय बरीं. पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. भाव भयणीनो, पीक तर खूब आनी वावराडी थोडे हाचो अर्थ आमी सगळीं जाणा. वावर जायतो आसा पूण वावराडी थोडे आसात. आमी शेतान पासून वावर करता आसतना शेतान वावर जायतो आसा. आमच्या तरणाट्यांनी जो शेतान वावर केला, वावर जायतो लागलो तांकां. वावराडी थोडे जाण आसले, थोडीं जाणां येवन येवन आपणाचें काम करतालीं, पूण ताचो फोड देवान दिलो. जाल्यार जायते फावटी आमकां वावर आसा पूण वावराडी थोडे आसात. जाल्यार जेजू ह्या 72 शिसांक खेरीत भाशेन धाडटा आसतना सांगता, पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. कोण हे वावराडी? तूं आनी हांव हो वावराडी जावपाक शकता काय? काय फकत जे कोण सिमनारीन आसात पाद्री जावपाक गेल्यात, जी कोण कोयेतान आसात माद्री जावपाक गेल्यात, पाद्री जाल्यात माद्री जाल्यात, तांणीच हो वावर करपाचो? दुबाविरेत हो वावर आमचो सगल्यांचो. सगल्यांक आमकां पाठयल्यात. 12 जाणांकूच न्हय, 72 जाणांकूय जेजून पाठयल्यात. जुजेवाजाकूच न्हय आनी यादनिकांक आनी मोटवाशांकूच न्हय, आमकां सगल्यांक पाठयल्यान, आमकां विचून काडल्यान. हें आमी समजता काय? आमच्या आवयच्या कुसव्यान म्हाका संस्कारलेलो हें आमच्यान समजोवपाक जाता काय? हें जरी तर भाव भयणीनो आमी समजत जाल्यार आमी सुभागी. की तुका तुज्या आवयच्या कुसव्यान देवान विचून काडला मिसांव घेवन, आनी हे मिसांव सहभागिलीपणान दुसऱ्या बरोबर वावरून हो क्रिस्ती अणभव, क्रिस्ताचो अणभव दुसऱ्यांक गोवाय दिवंक तुका पाठयता. तर भाव भयणीनो, आयज जे परिस्थितीन आमी आसा, दुबाविरेत निबां दिवंक आमकां जायतीं निबां आसात, कारणां जायतीं आसात. मेजीत जाल्यार जायतीं मेळटलीं. आमचो वावर आसा, थोडी फावटी आमकां दुसरी मानून घेना म्हूण आसा, थोडी फावटी म्हज्यान जावचें ना, पयलींच भिरांतीन आमी भायर सरता, हें सगलें आसा. तर असल्या संदर्भान आयज आमी ही परब मनयता आसतना आमचें भोंवतणचें वातावरण तितलें बरें ना. उत्सांबडायेचें आसा, भिरांतीचें आसा, दादागिरीचें आसा, फटोवपाचें आसा. जायतो तमाशाय चलता ह्या दिसांनी. भोव करून राजकी मळार जी सर्कस चालू आसा ह्या दिसांनी, ती पळोवन आमी जायतीं जाण दुखवलेलीं आसात. आनी आमकां समजना हे आमचे जे आमकां विचून काडपाक प्रतिनिधी येवपाचे आसात ते कितें करपाक सोदतात. ह्यो ज्यो राजकी पक्ष आसात, पॉलिटिकल पार्टीज आसात, त्यो कोणाचें चिंततात? आपणाचे पार्टीचें चिंततात काय लोकांचें चिंततात, राज्याचें चिंततात? आमी चिंतून जायतीं जाणां घोडे घुसपागोंदळाक सांपडलेलीं आसा. तर असल्या वातावरणान आयज आमच्यान आमच्या जेजूक ही गोवाय दिवंक जाता काय? तयार आसा काय आमी? काय आमी भिवून फाटीं सरतल्या? जुजेवाजाची जरी तर आमी इमाज आमच्या दोळ्या मुखार हाडली, वो जुजेवाजाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरलो, जाल्यार जुजेवाज ल्हान भुरगो आसतना तो मरो पर्यंत तो जेजूचो गोवाय जालो. ल्हान भुरगो आसतना थावन ताचो हो परजोड
सगल्यांक दिश्टी पडलो. ल्हान आसतना ताका सांतुलो म्हणटाले, ताच्या घरांत ताची घरची ताका सांतुलो म्हणटाली. तेच भाशेन दुसरी जी सोडलेली आसली, कोण नासलेली आसली, भिकारी आसली, ती पासून ताका सांतुलो म्हणटाली. कित्याक ताचे सवें हें भाग्यवंतपण दिश्टी पडटालें. जेवणाच्या वेळार खंय ताच्या घरा लागीं लायणी लागताल्यो, जावं बाणावलेत घरांत वो सांकवाळे घरांत, तो घरा आसा तेन्ना जेवणाच्या वेळार लायणी लागताल्यो. कित्याक आपल्या बशेंतले पासून काडून जेवण जे कोण गरीब आयल्यात, भिकारी आयल्यात, तांकां तो दितालो. भिकाऱ्यांच्या मोगाचो आसलो. तशेंच ताचें भाग्यवंतपण पळयल्या उपरांत ताका बडवो याज्ञिकूय म्हणलें, एंजल प्रिस्ट. जाल्यार भाव भयणीनो, आमकांय धाकटीं आसतना तावन वेंचून काडल्यात. जायते सोयेक आसात. सगल्यांनी पाद्री आनी माद्री जावपाक नाका, सगल्यांनी श्रीलंकेन वचपाक नाका, वो परदेसान वचपाक नाका. आयज आमची जायतीं जाण भाव भयणां परदेसान आसात, गोंयकार, आनी आयज हे परबेक तीं घडये दुबाविरीत भाग घेतात. आनी आमचो जुजेवाज, आमचो गोंयकार एक भाग्यवंत जाला. दुसरो आतां लायणीचेर आसा, पाद्र आग्नेल. आमी मागता ताकाय आल्ताराचो मान दी म्हण. म्हणटच आमच्या ह्या सुपुल्ल्या माणकुल्या गोंयांत ही सगळीं कुफुजांवां आसात, तें सगळें वायटशें चलता अशें दिसता. तरी पूण भाग्यवंतपण आमच्या गोंयांत आसा. कित्याक तुमी भाग्यवंत, आमची सभा भाग्यवंत, आमच्यो फामिली भाग्यवंत. आनी ह्या भाग्यवंत फामिलींतले आमकां हे भाग्यवंत परगटणार आनी भाग्यवंत गोवाय आमकां मेळटा. ह्या पासत खुशाल जावया, जुजेवाजाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. ताची देख घेवन आमच्यान आनीक भाग्यवंत जावंक जाता आनी हें देवाचें राज सगल्यांक परगट करूंक जाता. पीक खूब, पूण थोडे वावराडी आसा थंयसर आमच्या गोरब्यांतले आयज वावराडी भायर सरतले. होच आमी निचेव करुया. आनीक आमी हे परबे दिसा सगळीं खुशाल जावन आमच्या गोंयच्या राज्याचेर, आमच्या गोंयचे परजेचेर, आमच्या गोंयच्या वडिलांचेर, आमच्या गोंयचे जमनीचेर, आमच्या गोंयच्या पर्यावरणाचेर आनी सगळें जें आमकां देवान दिल्लें आसा त्या देण्याचेर देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागुया. सगळीं उबी रावया. सतमंतन देवा, स्वर्गदार बापा, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रचना आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या पुता आमच्या सुन्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सावलो, अंकुर मरेताय जल्मलो, पोस पिलाता काळ ताणें कोसुसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोदपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांचे मेल्ल्यांची जिणी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भक्षण, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची थोडीशी मागणी आतां आमी खतखत्यान देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मांनी, पाद्रींनी आनी मोटवाशांनी आपल्या खासगी तशेंच मुनियारी जिवितांत जेजूचो खोल आनी खाशेलो अणभव घेवंक आनी होच अणभव मोगान केल्ले सेवेंतल्यान दाखोळ जावंक आनी तेंच करूंक आपले पोरजेकूय ते स्फूर्ती जावं म्हूण आनी अशें आपल्या जिवितांतल्यान जेजूक हाजीर करतले तांचे उर्बेवंत गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी पोरजेची सेवा करतना धर्मा विशीं कसलोच आडकोडी घालिना जावंक, पूण सगल्यांक आपलो धर्म पाळूंक आनी देवाक खोलायेन ओळखूंक, अणभवूंक आनी हाचे गोवाय जावंक सगल्यो सवलती आनी सोंपेपणां दिवंक मागतना आमच्या गोंयांत विधानसभे हिच्यो जावच्यो आसात त्यो वेंचणुकेंतल्यान बरो आनी नितळ सरकार आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. I come so tired.
जुजे वाज आमचे दियोसिजोचो आस्कार्याची दोबाजीक परब आमी पाळटना ताचे मजतीन आमचे दियोसिजीचेर भरपूर बापाचो आशिर्वाद दिवंक आनी ह्या गवळीक वर्साचो विशय आमचेशी राव मनान घोळोवन जेजूकूच आमचे मोदें दवरून दियोसिजेच्यो तरेकवार फुडल्यो येवजण्यो आनी पावलां पुस्कळ ओत्मीक बऱ्यापणांनी आनी सुफळायेन आमकां बाबार्थ्यांक हाडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जुजे वाजाक सांत म्हूण परगटल्यार ह्या वर्साक 8वे पावटी ही दोबाजीक परब आमी पाळटाव. हो अमर उगडास काडून बापाक सदांच दिनवाशी रावंक दियोसिजेंत आनी केरीत सांतवारींत चलतल्या साबार ओत्मीक कार्यावळीं वरवीं ताचें देवसांव सगल्याक चोडटा वाडटा वचूंक सांकवाळे गांवांचेर बेसांव पडचीं म्हूण तशेंच आमच्या गोंयच्या मानेवंत पाद्र आग्नेल पुताकूय बेगीनूच सांतांचो मानान भितर काडूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे आख्खे पवित्र सोबेच्या बिस्मांची परिशोध जावची तयारी आमी गेल्ल्या ओतुंब्रांतान सुरू केल्या जी केरीत भाशेन पोरजेचेर लक्ष घालूंक येवजिल्ली आसा आनी 2023 ह्या वर्सान ती सोंपतली. ही लांबदीक म्हत्वाची यात्रा पवित्र आत्म्यान चलोवची म्हूण आनी अशें पोरजेच्या सहकारा वरवीं हे परिशेदीचो सुबां ओत्मीक फळ आमचे आख्खे पवित्र सोबेक फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आख्ख्या संवसारांत अंतरलोलींक साबार आमचीं भावां भयणां जांचे खातीर कोण मागतलो ना. अदीक करून कोवीड पिडेक लागून मरून गेल्ल्यांक सर्गींचें सूख दी म्हूण मागतना आजुनूय हे पिडेक लागून कश्टवतात तांकां फावो तो आदार आनी इलाज मेळूंक आनी आख्खो संवसार हे कोवीड पिडेंतलो मेकळो जावंक आनी हेर पेस्त पिडेंतलीं आमकां सगल्यांक निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. बोमपाट सायबिणींचे मजतीन आमच्या आवयां वरवीं आमचे गोराबे शेगुणी लानवीक मोगाचे आनी मागण्यांचे कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. सगल्या गोंयकारां पासत आनीक एक पावटी मागुया. जे कोण गोंयांत आसात, गोंयचे भायर आसात, परदेसान आसात, वावराक गेल्यात व सेटल जावपाक गेल्यात, कसलेय ते जावं सगळे आमच्या गोंयकारां पासत इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आनीक एक पावटी मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आतांच तुजे मुखार आमी दवरल्या ती मागणी दोयेन आयकून घे आनी आमकां तुज्या बेसांवांनी जुजे वाजाचे मजतीन भर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
आमचे लागीं देखून तुका उत्तम देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आख्खी प्रितून करता वेली तिचेर तुका समर्पिता संसारांतली सर्वस्वी ओकार बाबा के तूं मानून के सामकेले बोलूने ताटार काशी दितां घालून तुका आमचे ओकार बाबा के तूं मानून के सामकेले बोलूने ताटार काशी दितां घालून तुका आमचे म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमे आमच्या आनी आख्खे भोयसुबेच्या गांवाक सगळे मारून घेवन बो मोगाळ बापा बागयोन जुजे वाजाच्या परबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता हांव त्या बलिदानान आमच्या सोमिया जेजूचें कोश्ट मरण आमी समरमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्याच सोमिया जेजूचो पाटलाव करून आमचे दिसा दिसाचे जिणेन ताच्या कोश्टा मरणान तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताईं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणे हे काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी मुळे तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची ही काज नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रोगोत पातकांचेही बोगसणे मेळच्याक तुमचेही पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत ते वारोतोले हे म्हज्या उगडासात कोरात भावार्थाचो गुटभोर गुठुया तुझ्या कुसारी पुनर्जीवन कोणा पूर्वी तुवें आमकां सोडूयली सोन्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांचीय काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तुज्या पती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदता बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जेजूचो अणभव घेवन ह्याच अणभवाक आमी गोवाय दिवं सोगटांक सोगोट जावंक आमकां आपयल्या जाल्यार आमी सगळीं देवाची भुरगीं एकामेकाची भाव भयण कशीं जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया आमचे बापा तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कृशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या दोशांता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां ताल्ले पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. त्या दिवशी म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक एक घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकपडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Pojni, ami sogli, sorves bora și burgi, și zuba, sorves na sol, na zuba, apoi am sol, ora co, e calzo, so ave, che la turso. Venerdumi, kota pikne, kore sakta, maka paune, oraku ekame kazo, so ave, ela tunso, venerdumi, kota pikne, kore sakta, maka paune. Amche otwia, ikuc Boga amche kasta, ikuc Ciu amche sove, somesta deva rupne, ora to ekame kaco, so ave, ela tunso. Maka paune, ora tu ekame kazo, so ave, ela tunso, pera tumi, kota pitle, kore sakta, maka paune, peglotsar, kanudayo, sogleanzo. Susmana, Vigilya, Moganos, Chivisaria, Oramu, Ekame Kazo, so ave, Kela Tumso, Kela Tumi, Kota Pitle, Kore Santa, Maka Paune. So ave, ela tunso, ela tumi, kurta pitle, kore santa, maka paune. Kelia, jivon parche, kanelea pihun borche, agaule, biglet gache. Vasuria viratiuce, ora po ekame kazo, so ave, ela tunso, pera tumi,
सोसो हांवें केला तुमचो तेन्ना तुमी कोटा तितले कोरे सांगता म्हाका पावले. सर्वेस्पर म्हणटा हांवूच म्हज्या शेळयांक चरयतलों आनी हांवूच तांकां विसवाच्या जाग्यार पावयतलों. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा खरो भावार्थ परगटूंक बागयोन जुजे वाजान थांबो नासलेल्या कोश्टा वावरान आपलो जीव झरयलो. ताच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या देवीक जेवणाच्या बोळान आमकांय त्याच भावार्थान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेस्त कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. आयज आमचो दियोसीजचो गोंयचे दियोसीजचो पात्रोण वा आस्कारी बागयोन जुजेवाजाची परब तुमकां सगल्यांक आमच्या ह्या बागयोन जुजेवाजाचे परबे दिसाक हांव बरें आवंडेतां आशिर्वाद आवंडेतां. हॅपी फिस्ट. तुमच्या सगल्यांच्या घोराब्यांचेर जुजेवाजाचे मजतीन आशिर्वाद पडून जुजेवाज तुमच्याय घोराब्यांत उपजो म्हूण आमचें मागणें. आतां ह्या मिसा उपरांत तिसरें मीस आसतलें. तशेंच आयज परब सांकवाडे पूण थंयसर लिमिटेड लोक वचपाक जाता देखून मिसाचे भेटीन सगल्यांच्यान वचपाक जायना. पूण आख्खो दीसभर आयज फेस्ताच्या दिसाक आमकां लागीं पडटा जाता जाल्यार तुमी वचून भेट करची. घोराबे कशें तुमचें मागणें जुजेवाजाचे मजतीन देवा मुखार दवरचें. हे जाग्याक आयज आमी घोराबे कशें भेट करूंक प्रयत्न करुया. गेल्ल्या आयताराक इगोर्जेन दान जालें 7,420 रुपया. दाबोली कॉपेलान 655 रुपया. ह्या दिसांनी भाव भयणीनो आमची बोपाट सायबिणीची नोवेनां चालू आसात. सकाळीं 7 वाजताचे मीस आमचे नोवेनाचे मीस जातले. खेरीत भाशेन ह्या मिसांची मांडावळ ह्या नोवेनाची मांडावळ सगल्यो आमच्यो आवयो करतात. आमच्या गांवच्यो आवयो. आमच्या आवयांनी सगल्यांनी जाता ते भाशेन भाग घेवचो आनी मांडावळीकूय तुमी हातबोट घालचें. सॅक्टर वायज तें मांडलेलें आसा. परब जातली आयतारा दिसाक 3 मिसां जातलीं. पयलें मीस 6:30 वाजता. परबीचें दोबाजीक मीस 7:45 वाजता आनी 9 वाजता तिसरें मीस. तशेंच चोत्रायदरची सोनवारा दिसाक सांजे 6 वाजता इंग्लेजीन मीस आयताराचें इगोर्जेन जातलें आनी कॉपेलान दाबोलीच्या 6:30 वाजता आयताराचें मीस जातलें. रेजिना मुंदी स्कूल कोडोवंक लायता. Admission for lower KG and standard first for academic year 2022-23 सुरू जाता. जे कोण कॅन्डिडेट्स आसात तांणी ऑनलायन एप्लिकेशन घालचें म्हूण मागलां. 25 जानेराचे ते 15 फेब्रुवाराचे. स्कूल वेबसायट reginamundiSchool.com ह्या वेबसायटीचेर तुमी तुमचें ऑनलायन एडमिशन करूं येता. भाव भयणीनो एलिसांवाचे दीस आनीक एक पावटी उगडास करुया. आमकां बरो सरकार जायो आनी ह्या पासत उमेदवार आतां आमकां मेळटले. कॅन्डिडेट्स आजून पासून घडये आमचे दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सगळे दिवन जावंक ना. आख्ख्या गोंयचे आजून जावंक ना. जातात ह्या दिसांनी. आमी घुसपा गुंदोळाक सांपडची न्हू आनी आमी ते सर्कसीनूय भितर मिसळ जावची न्हू.
पूण जे प्रतिनिधी व जे उमेदवार आमकां मेळटले ताची बरी चवकशी करुया, तांचे विशीं जाणा जावया, तांचे बॅकग्रावंड जाणा जावया, तांणी कितें केलां ह्या पयलीं आनी आतां मुखार कितें करूंक जाता तांच्यांनी हाचेर आमचें लक्ष घालुया. तांचो कॅरेक्टरूय पळोवया, कसले मनीस हे, बरे मनीस, वायट मनीस, कितें करतले, फटयतले, हाचे विशीं चवकशी करुया. आनीक आमकां राखतले, सांबाळटले, लोकां बराबर उबे रावतले, आमचीं घरां सांबाळटले, आमचे घोराबे सांबाळटले, आमची जमीन आनी आमचें दायज, आमचें पर्यावरण राखतले, असल्या मनशांक आमी वेंचून काडुया आनी तांकां आमचे पासत विधानसभेन धाडुया. अशें करतले जाल्यार आमी ह्या आमच्या उमेदवारांची माहिती सारकी घेवपाक एकदम गरजेचें. बेश्टी पार्टी म्हणून मारची न्हू, वो बेश्टे आमचे इश्ट म्हणून मारचे न्हू, वो दुडू घेवन मारचे न्हू, पूण सारकी तांची चवकशी करून आमी हें मत बरे भाशेन मारपाक ह्या दिसांनी तयार जावया. आमचो आख्खो देश आनी आमचें राज्य एके भाशेन घुसपागोंदळाक सांपडलां तेन्ना भाव भयणीनो, आमी आमच्या देशा पासत, आमच्या राज्या पासत, आमच्या उमेदवारां पासत, आमच्या वडिलां पासत मागूंक आमकां कायदो लागता. ह्या पासत आमचे चिखलेचे फिरगोजेक सगल्यांक एक उलो. 24 आनी 25 तारखेर आमी आमच्या ह्या फिरगोजेन उपास करतले. उपास म्हणल्यार हे 2 दीस तुमकां सगल्यांक उलो, आमी कांयच जेवप ना, फकत उदक पिवप. कित्याक जेजूनच सांगलेलें आसा, उपास आनी मागण्या विरेत असलें अदृश्ट आमच्यान ताळूंक जायना. जाल्यार आमकां हें ताळूंक जाय. आमचो देश सांबाळूंक जाय, आमचें राज्य सांबाळूंक जाय, आमचो गांव सांबाळूंक जाय. तेच बरोबर आमचे वडील जे आसात, राजकीय वडील आसात, तांकांय राखूंक सांबाळूंक जाय, आमचे परजेक सांबाळूंक जाय. तर अशें करतलें जाल्यार मागण्या विरेत आनीक तें कांयच जावचें ना. ह्या पासत आमचो हो 2 दिसांचो ल्हानसो उपास, आमची विनंती देवाक, आमी देवा मुखार येवन मागुया आमचे खालतीकायेन. जे कोणाक मेडिकल प्रॉब्लम्स आसात तांणी उपास करचो न्हय, पूण उरलेल्यांनी जाता ते भाशेन आमचे फिरगोजकारांनी हो उपास 2 दिसांचो 24 आनी 25 करूंक भाग घेवचो म्हूण आमची विनंती. ह्या 2 दिसांक मागणे आमी करुया, मागण्यांत एक रावुया. आमचे फिरगोजेन 24 आनी 25 सांजेर 6 वाजता ते 8 वाजता भोव पवित्र संस्काराची भोजवण जातली. तुमच्यान हांगासर येवन तातूंत भाग घेवंक जाता. वो 2 दिसांक आमचें हें एडोरेशन लायव्ह स्ट्रीम जातलें. तुमच्या घरा लागीं रावन ह्या एडोरेशनान भाग घेवंक येता. तर आमी सगळीं बराबर हें करुया. हो आमचो उलो आमचे फिरगोजेक खरो, पूण दुसरीं जीं कोण दुसरे फिरगोजेचीं आसात वा आमचीं सगळीं गोंयकारां आसात तांकांय जरी तर आमचे बराबर हो उपास करपाक दिसता जाल्यार सगल्यांनी एक जावचें. न्हयच फकत क्रिस्तांवांनी पूण हेरा धर्माच्याय मनशांनी. कित्याक आमकां सगल्यांक आमचें गोंयचें पडलेलें आसा, आमच्या देशाचें पडलेलें आसा. जावं आमी हिंदू, मुस्लीम, सीख वो खंयच्याय धर्माची आमी जावं, आमकां सगल्यांक पडलेलें आसा. देवा विरेत आमच्यान तें जायना, समजून घेवया. आनीक जे कोणाक खुशी आसा आमचे बराबर, आमचे चिखलेचे फिरगोजे बराबर ह्या उपासान आनी मागण्यांत वांटो घेवंक जाल्यार तुमी तें करचें. आयज ह्या परबेच्या दिसाक खेरीत आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सगळीं उबी रावया. आयज ह्या परबे दिसा खेरीत भाशेन सगळ्या पिडेस्तां पासत आनीक एक पावटी आमी मागुया आनी आमचे पिडेस्तां खातीर मागणें करुया आनी त्या उपरांत आमी आशिर्वाद घेतल्या. सर्गीच्या बापा, पातकाक, दुखीक, पिडेक आनी अडचण्यांक सांपडलेल्या तांय तुजें काळीज कितलें मधूर तें तुज्या पुतान विजमितां करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका बाग्योन जुजे वाजान आपल्या जिवितान आनी मरणान जिनचो वार अजापां करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवन हजारांनी पवित्र सभेच्या गोपान ओडून हाडली. तर ताचे विनवणेन तुजेर आमचो भावार्थ वाडय. आमी तुज्या मोगाचे नीज गवाय जावंक निर्मी आनी हेच नदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. आशीर्वाद घेवंक आमचे तकल्यो बागोवया. दोरेका आशीर्वादाक आमचो जबाब व्हडल्यान आमेन जावन. सर्वेस्पोर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मोयपासान आनी काकलुतीन वागोवं. आमेन. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आमेन. आनी सर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. आमेन. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bagiwon zalia amcia baba minutia tuci mozo babui sacriviu Jesu babat postru urbeno amka sadui susevasa amcia baba तुझे पासोत harga moima Bapa Jesu povitratnya harga moima sasa susevasa amca baba तुझे पासोत harga moima Bapa Jesu povitratnya